सेम. एक सर्क्युलर इल्लो आसा जी एलपीजी खातीर आनी खुबश्या हॉटेलरांक आतां टेन्शन इल्लें आसा की तेंचे फाल्यांचे रेस्टॉरंट बंद करचें पडटलें म्हणून. एलपीजीचो जो सर्क्युलर इशू जाल्लो आहा पळय, that is a concern. तशें पळोवंक वता जाल्यार टुरिजम रिलेटेड इंडस्ट्री ऑलरेडी तांचें निवेदन घेवन आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या सीएस सेक्रेटरी कडेन उलयला. हांव आज पेट्रोलियम मिनिस्टरा कडेन आतां उलयतलो आनी कशा बऱ्या पद्दतीन तांकां सपोर्ट करून हो प्रॉब्लेम रिजॉल्व करूंक जाता म्हणून तो पळयतलो. म्हाज्या लेवलाचेर हांव मिनिस्टरा कडेन उलोवन फाल्यां पर्यंत हो प्रॉब्लेम रिजॉल्व करपा खातीर पळयता. ते एक्सपोर्ट बीन खंयच्यान करपाचें बीन हें केलां ती? सांगलां तुका गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. असो हा प्रॉब्लेम जाला की सेम प्रॉब्लेम सॉल्व जायना तो पर्यंत फाल्यां पर्यंत 50% रेस्टॉरंट बंद पडटली म्हणून लागले. फाल्यां पर्यंत प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो आमचो प्रयत्न. 50% बंद जाल्यार खूब आनी प्रॉब्लेम. करता फाल्यां पर्यंत. पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.